घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. उतार देवाचे या सकाळीच्या वेळार म्हणटागी साम 37:24 आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट्ट धरता. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट्ट धरता. पळया आज बॉक्साने विशां जुजेची जिबीत पळया जोसेफाची जिबीत प्रत्येक तरां जेनेसीस 37 फुल्ल तुमकां वाचूंक मेळटा. उत्पत्तींत 30 आनी 7 अविस्वर फुल्ल वाचतार कळटा. तशेंच अनेक अविस्वर 30 आनी 9 जेनेसीस 39 फुल्ल जोसेफाची गडीत काणी आसा. बो आपुर्बायेन कशें जोसेफान हर एका ताच्या पैण्याच्या वेळार शांत रावलो आनी देवाची वर्ती सकत ताणें अनभक्कन घेतली. म्हज्या मोगाच्यानो निमाणे घडये इजिप्टाचो कारभारी जावंक पावलो. त्या खातीर आज तुमकां कोणेंय सकयल घाला, कोणेंय दुखयला, कोणेंय मुखार वचूंक आदार दिवना, जावं फ्रो तुमकां कोणें आड पांय दिला, जावं फ्रो विंगड समस्या आमच्या जिबितान आसा, जावं फ्रो थोड्या पटी आमच्याच भितरल्या मनशांनी आमकां वायट केला. जावं फ्रो पळया जोसेफाची जिवीत सेम खंयचेच फरक नासले. आज तूं आनी कितें हांव आनी कितें तूं आनी हांव कितें भोगता ताजें चड रितीन जोसेफान अनुभव करून घेतले जाल्यार जोसेफ देवातून पयस सरूंक ना. तो आदल्या जाल्यार तो शेवटो ना. कित्याक सर्वेस्परान ताच्या हाताक घट्ट धरले. वाचा आज बऱ्या रितीन तुमकां होमवर्क जावन आसा, स्टडी करूंक आसा. आज आमच्या कुटुंबात जिवीत जियेत आसतना जोसेफाचें एक दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार हाडया आनी जोसेफाक बऱ्या रितीन जुजेक बऱ्या रितीन अनुभव करून घेतले. वय जाल्यार पोरण्या टेस्टामेंटांत जुजे ताका बरें अनुभव करून घेतले. वय जाल्यार सलिसायन कशें तो इजिप्टाचो कारभारी जालो. दुकोळाच्या काळार कितलीं वर्सां हेरांक एक आदार जालो, वाट जालो. मात्र न्ही तो आनी ताचे कुटुंब भाव भयण भाव सगळे खावन ज्यो दादोशी जाले. तशेंच
तीच दादूसकाय देव तुमकां दिता. त्या खातीर म्हज्या मुखार न्हू आयची शिकवणे आमी भोव आपुरबायेन ध्यान दिया. कित्याक म्हळ्यार जुजेच्या जिवितान अकरेची वळी पळया. जेनेसीस चॅप्टर 45 वर्स 5 म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 45 वर्स 5 आपुरबायन आमकां म्हणटा की हांगा पळया, तुमी तशें केलां म्हण चिंतून आतां खंतिश्ट जायनाकात. आतां खंतिश्ट जायनाकात. कित्याक जीव राखच्या पासून देवान म्हाका तुमच्या आदी धाडला. पळय, जीव राखच्या पासून देवान म्हाका तुमच्या आदी धाडला. वर्स 6 देशांत दुकोळ पडून आतां 2 वर्सां जातात. आणखी 5 वर्सां म्हणल्यार 7 वर्सांचो दुकोळ देशांत दुकोळ आसतलो. ह्या काळार जावं कोसाप जावं लुवणी आसची ना. वर्स 7 देशांत एक उरलेलो वांटो तुमच्या पासून सांबाळूंक आनी एक ओड सडवणे वरवीं तुमचो जीव राखूंक तुमच्या आणखी आदी देवान म्हाका धाडला. तुमच्या पासून तुमी म्हाका वायट केलें, तुमी म्हाका सकयल घालें, तुमी म्हाका दुखयलें, तुमी म्हाका पट्टू बांदून घालें, सगळें केलें जाल्यार 7 वर्सां तुमी बुकेन रावूंक नजो आनी देवाच्या परचीनी बुकेन रावूंक नजो म्हूण देवान पयलेच म्हाका इजिप्टात धाडन 7 वर्सां कितें जाय सगळें जमा करून देवान म्हाका कृपा दिला. पळया ते परतून म्हणटा वर्स 8 देखून म्हाका हांगा धाडलो तुमी न्ही, बगर देवान ताणेंच म्हाका फारेब्याक बापय जायसो केला आनी सगळ्या इजिप्त देशाचो कारभारी फाराव म्हजो बापय जायशे केला आनी इजिप्ताचो कारभारीक देवान निर्मिला. देवान आज कोणेंय तुमकां कश्ट दिला, कोणेंय फसयला, कोणेंय नागयला, कोणेंय दुखयला, तांच्या खातीर निरंतरी आज मागूंक जाय तुमी. कित्याक जोसेफ म्हणटा आपुरबायन जुजे म्हणटा की देखून म्हाका हांगा धाडलो तुमी न्ही, तुमी सकयल घाला जावं फुरो तुमी न्ही, आज तुमी म्हाका दुखयला जावं फुरो, काम काडयला जावं फुरो, लाखांनी करोडांनी लॉसर घाला जावं फुरो तुमी न्ही. कित्याक हे सगळें देवान म्हज्या जिवितान केलां. कित्याक म्हळ्यार हांवें आनी वयर वेच्या खातीर हर एक घडी ताचेर नदर लावन ताच्या मोगा लागीं एक जावचे खातीर ही देवाची मांडावळ. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाची मांडावळ समजून घेवन ह्या गायनांत हांवें भाग घेता आसतना कर म्हाका सुम्या तुजें शांती साधन जीवन म्हजें धन्या जावें स्तुती गायन म्हणून ताजेचो अर्घ दिवन म्हण ह्या वेळार कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन म्हजें धन्या जीवन मुझे दुनिया जावें स्तुती गायन स्तुती गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन म्हजें धन्या जीवन मुझे दुनिया जावें स्तुती गायन स्तुती गायन द्वेष मोसो आसा थंय द्वेष मोसोर आसा मोगा संदेश हाडून दुखयलेल्यांक हांवें बोगसाणे मोगान दुबाव बाबा तुझी दवरूं आयले हांव सुम्या उपकार हे सर मागून कर म्हाका तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे धन्या जीवन मुझे जावें स्तुती गायन स्तुती गायन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लायड मँगलोरतावन म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्घां दितां. म्हाका फाटल्या 10 वर्सांत हांव कितेंच हार्ड काम केल्यार म्हज्या पोटांत एक टायपाची दूख पडटली. साबार डाक्टरांक हांवें कन्सल्ट केलें, पोटाचें स्कॅनिंग काडयलें आनी रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आसले आनी ते फकत म्हाका पेन किलर टॅबलेट्स दिताले. 5 वर्सां आदीं एका डाक्टरान म्हाका वेरिकोसील सर्जरी करी जाय म्हूण सांगलें. सर्जरी केल्यार कितेंच बरेंपण म्हाका जालें ना.
तशें आसता फाटल्या सप्टेंबरांत म्हाका हे मागण्याचें लिंक मेळ्ळें आनी त्या दिसा सावन आज पर्यंत हे मागणी हांव आयकोन आसा. हांवें म्हजें पेटिशन ह्या ग्रुपार धाडलें आनी म्हाका जेरेमिया 17:14, इजाया 48:17, कीर्तन 95:7 हें देवाचें उतार मेळ्ळें. हें उतार हांव सदांच वेळ मेळटना रिपीट करनासलो. आतां फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव हार्ड काम केल्यारय म्हज्या पोटांत कसलीच दूख ना. देवाच्या उतरांक सर्व दूख वा पिडा गूण करची सकत आसा म्हूण हांव पातयेतां आनी म्हाका गूण केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिस्मॅटीक ग्रूप हातूंत सेवा दिवच्या सर्वांक आनी तांच्या कुटुंबाच्या संद्यांक बरी भलायकी आनी देवाचें आशिर्वादां तांचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव ग्रेटा. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. एप्रिलाची 24 तारखेर म्हज्या भावाचें घर व्हंकल आसलें. त्या वेळार सगळ्यांनी पावस येवंक सुरू जालो. त्या वेळार हांवें मागलें पावस नासतना घर व्हंकलाचें कार्य बऱ्यान जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हणून. पावस नासतना बऱ्यान जाल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया. सगळे सांगात म्हणया 5 बसवणी. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटे राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेर तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. आयसाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणें उलो मारच्या आदी हांव साथ दितलो. ती उलोवन आसता सनास हांव आयकतलो. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तां काळजांत तावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19. ती सगळी तुजे विरोध जातली पूण केदींच तुजे जैत वरचे ना. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सव्यान आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंद असले आपल्या लोकांचो तिरस्कार करिना. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्गां दिवया. हांव क्लॅरेट मोडबिद्रेतां. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें आमच्या कुटुंबाचेर वतल्ल्या सर बेसावां खातीर. म्हज्या न्हवऱ्याची विजा कॅन्सल जावन आमी रिणार आसतना आमकां कितें करचें म्हूण कळीत नासतना आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन करून मागूंक सांगलें. तांणी आमकां इजाया चॅप्टर 45 वाक्य 2 आनी कीर्तन 121 रिपीट कर मागण्या वेळार मागोंक सांगलें आनी आमी मागण्याच्या वेळार रिपीट करनासल्यांव आनी आमी ऑनलायनीचेर मागणें आयकतल्यांव. देवान वतल्ल्या बेसावान ताची विजा जावन रजिस्ट्रेशन जावन ताका सारकीं कामां फावो जालीं आनी रीण फारीक जालें. देखून आमी धन्य देवाक अर्गां दिता आसतना आमचे खातीर मागणें केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीमाक आमी आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, आतां आनी सदां सर्वता. प्रेस द लॉर्ड. हालेलुया. हांव प्रवीण खतार थावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका साबार दीस थावन युरीन इन्फेक्शन आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडल्ले. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करनासलो. आतां हांव संपूर्ण बरो जाला. म्हजे थंय हे अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, महिमान जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 21 तावन एक घडी आज मोठव्या शिकोण्यात आमी ध्यान दिवया आनी पळोवया. तवळ पेद्रून जेजू थरशी येवन विचारलें सोम्या म्हजो भाव म्हजें सूख करीत आसा जाल्यार भाव म्हजें सूख करीत जाल्यार आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत कितें घडटा जाल्यार कुटुंबा मदें आज दुस्मान घेवप जाल्यार कुटुंबा मदें भाव भयण्या मदें जावं फ्रो आनी कितें आनी आमच्या कुटुंबा सैऱ्या मदेंच आज आमी एकामेकाक रागान आसा जावं फ्रो द्वेशान आसा. त्या खातीर तवळ पेद्रून जेजू थरशी येवन विचारलें सोम्या म्हजो भाव म्हजें सूख करीत आसा जाल्यार कितल्या पोटी हांवें ताका बक्षिचें. आज म्हज्या भावान म्हजें सूख केलां जाल्यार म्हज्या भयणीन म्हज्या बायलेन म्हज्या घोवान ह्या जावं फ्रो आमच्या कुटुंबादारांनी कोणें आमचेर आज सूख केला जाल्यार कितल्या फुडें बक्षिचें ही म्हणलें आमची एक सवाल आसा. कितल्या फुडें बगसूचें बगसून पुरो जाला.
जेजून सांगला की चड बक्षिला आपण म्हणजे सवाल जायत्या लोकांच्या मतीन बट हांगा पळय बो आपुरब्यान पेद्रूच्या सवालाक जेजू बो आपुरब्यान जाप दिता की 7 पावटी गी तेवळ जेजू म्हणटा वर्स 22 जेजून ताका जाप दिली 7 पावटी नाही बघा 7चे 70 पावटी 7चे 70 पावटी म्हणलो अर्थ अनकंडिशनल म्हणल्यार शर्त नासतना तुवें बगसूचें शर्त नासतना बगसूचें म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका तें पडोन वचना म्हणल्यार कितेंय कर म्हाका तें लागना इवन तूं दुखय तूं कोर्टान केस घाल तुजें काम बऱ्या रितीन तांचे कडेन उलोवचें माया मोगान जियोचें ती कितेंय चिंतून दीत तूं वयर वेता म्हूण चिंतून दीत आनी कितेंय चिंतून दीत तुजें काम काडून चिंतून दीत तुज्या भुरग्यांचेर आनी कितें चिंतून दीत कितेंय चिंतून दीत कित्याक देव तुज्या सांगात आसा ताणें कितेंय चिंतलां तक्षण कितें केलां तक्षण कांय जायना ते मनशाची संवय स्वभाव तो जावन आसा मसोर जावं फुरो हागे जावं फुरो आडपांय दिवचें जावं फुरो हे पुरो मनशाचे स्वभाव कितें ना कितें आमी सगळे अस्कत कितें ना कितें म्हजे भितर तुजे भितर गुण आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज पळया आमच्या अकरेच्या वेळार आमचें इनाम आमकां चुकचें ना सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 पळया कित्याक म्हळ्यार ती वळी हांव तुमच्या मुखार दवरतां 7चे 70 पावटी म्हणल्यार शर्त ना म्हणल्यार आमच्या जिवितांत अनकंडिशनल बॉक्सांत आसूंक जाय आमच्या मतींत दुसऱ्यांचे अशें वायट येवंक नसो कित्याक म्हणल्यार हां वाच्या सर्वेस्परा भियेतल्यानो सर्वेस्परा भियेतल्यान सर्वेस्परा तूं भियोन आसाय जाल्यार ताच्या सांगात तूं मागणें करन आसाय जाल्यार ताका उलो मारून आसाय जाल्यार ताचेर विश्वास दवरता आसाय जाल्यार आनी तुमचें इनाम तुमकां चुकचें ना तुजें इनाम तुका चुकचें ना एक या जोसेफाचें जिवीत हांव मोठ्या रितीन घेवन वयता आसा जोसेफाचें जिवीत पळय प्रत्येक तरान जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 3 कित्याक जुजे आपल्या बापायक एक मोगाचो पूत जावन आसलो आनी केदाळारी बापाय आपल्या पुताचो मोग करतलो चड आनी चड जुजो नितीवंतपणाचो भुरगो जावन आसलो आनी हर एक बापायक मानता बरी तो मानता त्या बरोबर जियेतलो हे उरल्या भावांक राग येवंक सुरू जाता मोसोर जाता आनी कशें म्हणी जुजेक लागाड काडचे म्हूण ती चिंतात जुजेक कशें तरी बापाय तर पयस दवरचें आमच्या कुटुंबा जिवितांत आस्ती खातीर आवय बापायच्या नाजाल्यार विंगड समस्यान आमकां मोसोर सुरू जाता मोसोर दुस्मान काय कारण त्या खातीर जुजेचो बापय जुजे जायतो मोग केल्ल्या कारणा खातीर उरल्या भावांक मोसोर जातालो आनी कशें म्हणी लागाड काडचें म्हणून जुजेचेर ती हर एक कडेन दिश्ट घालन आसली परतून पळया म्हज्या मोगाचें फर्स्ट पॉयंट थंय पळया दुसरो पॉयंट जावन जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 4 पळय एक कडेन बरं आपलो बापाय आपल्या हेरा पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतालो ते तांच्या भावांनी पळयले देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो म्हज्या मोगाचें न्हू भावांनी आपल्याच भावाक द्वेशिलो आतां घडची काणी जायत्या वर्सां आदीं घडोवन जाला हे काय नवय न्ही त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू मोसोर द्वेशूचे राग हे पुरा शाश्वत जाते आसता आज जुजेची जिवीत पळया वर्स 37 वर्स 18 to 19 पळया जुजे ताणें लागाड काडची म्हूण चिंता आसतना जेन्ना जुजे सोदून आपल्या भावांक रानांत वेता आसतना पयस तावन ताचे भाव पळयतात आनी जुजेक लागाड काडचे म्हूण चिंतात पळया तो ताचे लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो ते एकामेकाक सांगी लागले पळय स्वप्नेली येता कित्याक बरी स्वप्नां पडटली स्वप्नां भावां लागीं शेअर करतना तांकां मोसोर जातालो आनी भाव ताचे ऑपोजीट आसले उलटा आसले आनी कशें म्हणी जोसेफाक लागाड काडचे नाका आमच्या कितल्याय जिवितांत म्हज्या मोगाचें न्हू कशें म्हणी एक पटी कोर्टांत उबे करीचे एक पटी लोकांनी सगळे हांसायची ताची तकली सकयल घालीची कितल्याय पटी आमी एकामेकाक असले आमी मतीन चिन्नां दवरून नानगी पळया म्हज्या मोगाचें न्हू परतून जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 23-24 पळया जुजे आपल्या भावासरशी पावतस ताणी ताचो लांब हातांचो दोगलो काडलो आनी ताका धरून भांयत उडयलो कित्याक म्हळ्यार रुबीन म्हणटा की आनेकलो भाव
ताका जिवीशी मारचे नाका, ताच्या रक्ताक आमी फारीकपण घेवचे नाका. आमी कितें करया, ताका हांगाच त्या पोट्टू बायन घालून सोडया. पळय जोसेफाचे दुसरे गडीच जावन आसा. भाव लांब हाताचो दगलो काडटात आनी जोसेफाक पोट्टू बायन घालून सोडटात, पोट्टू बायन घालतात. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, दुसरे घडीत त्या दाळे जोसेफ कांय झुजे कांय म्हणना, भावाच्या रागार जायना, शीण उसारना, शिराप ना, कांयच म्हणना. एक पोट्टू बायन पडल्या वेळार ताच्या जिवितान कसलो एक अनुभव जाला जावं फ्रो. एकच पोटी भाव इतले बरे आसले, भाव भितरले तांचे कुसड काय आसले जावं फ्रो, जाल्यार एकच घडये भितर धरले आनी पोट्टू बायन घालून सोडले. म्हज्या मोगाचे न्हू, जोसेफाचे काळीज कशें कुडके जायना जावं फ्रो, जोसेफाचें जिवीत कशें जावं फ्रो, जाल्यार जोसेफ कांयच म्हणना, शांत रावता. पळया जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 25 आमी एकडी पळया. आमी उपरांत ते जेवणार असताना इश्माएलितांचो परिवार खऱ्यांचेर मेण, सुगंध तेल आणि गंधरस घेऊन गिलेयादातावन इजिप्ताक वेतलो तो तांणी देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगले, आमच्या भावाक जीवशी मारू, आमच्या भावाक त्या पोट्टू बायन जीवशी मोरचे नाका ताणें. ताची खूण लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो? आमच्या हातांनी तसो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इश्माएलितांक विकया. आमी ताका इश्माएलितांक विकून सोडया. तांणी इश्माएलितांक 20 नाण्याक विकून सोडले. 20 नाण्याक आपल्या भावाकच ताणें विकून सोडले. हे पुरो गणिता पळया. आज बऱ्या रितीन आयकूंक जाय तुमी आनी बऱ्या रितीन बायबल स्टडी करूंक जाय. 20 नाण्याक आपल्याच भावाक विकले. पळया आतां जोसेफ इस्माएला सांगता इजिप्टा वेते आसा. बिरमोत आपल्या बापाय सांगता मोगान आसलो भुरगो, 17-18 वर्साचो भुरगो आपल्या आतां इजिप्टा पैणकन इस्माएला सांगता पारकी जावन वेते आसा. आतां इस्माएला तेचे कोणा विकले? इजिप्ट घरा. पळया जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 36 पळया. इजिप्तांत मेदियानितांनी जुजेक विकलो आणि फरावेच्या एका कारभार्यान ताका मोलाक घेतलो. ताचे नाव फतीफरान जुजेक मोलाक घेतलो. तो रावळे राखणाऱ्यांचो अधिपती जावन असलो. म्हणल्यार फराव्याचो रावळे राखचो एक अधिपती जावन असलो. जेनेसीस आतां पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, थंय इल्ले खावंक जेवंक बरें मेळटालें आनी बऱ्या रितीन आसलो जुजे. कांय टेंशन नासले, हे पुरा ताणें विसरले, हे मोतीन ती हाडूना. त्या दाळास ताच्या फतीफराची बायल जोसेफाच्या जुजेचेर वायट दिश्ट घालता आनी म्हणटा की तुवें म्हज्या सांगता संभोग करीशे, म्हज्या सांगा तुवें संभोग करचें ना जाल्यार हांव तुका बंदेन घालतलो, म्हज्या घोवा लागीं सांगयतलो आनी तुवेंच म्हाका रेप केलें म्हण सांगून तुका हांव बंदेन घालन मरता मातशें तुवें बंदेंत आसूंक जाय. जुजे पळय, जुजे येदे व्हडले पैण कश्टाचे पैण करून येवन हांगा परतून व्हडल्या संकश्ट सांपडटा की आतां जैलान पडची परिस्थिती जुजेची जावन आसता. जुजे म्हणटा की म्हज्या देवा मुखार हांव अनिस्कळपणान जियेना, त्या देवा मुखार हांव पवित्रपणान येदो मातशें जिवन आयला. म्हज्या भावांनी कितेंय केलें हांवें तांकां बक्षिलां, कोणाकी हांवें दुखोवंक ना, कोणाकी शिराप घालूं ना. हांव शांत आसलो जाल्यार आतांय हांव म्हज्या देवा मुखार हांव पातां करिना, जैलान पडोंक तयार आसा. त्याच प्रमाणे तिणें कितें केलें, व्हडल्या तळ्यान भोव मारयला गेली. कितें म्हणटा, जोसेफ म्हाका वायट करूंक आयला म्हणून. आनी फतीफरान धरलें ते सैनिकांनी जुजेक जैलान घाले. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, बापायच्या मोगाचो पूत तो आज इजिप्टाच्या जैलान आज पडोन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे सगळ्या पैणार जुजेन कोणाकी दुरसो ना. 7च्या 70 पावटी न्ही, ताच्या 70 पावटी जुजेन जण एकल्यांक बक्षिले. बक्षणाचे निमाणे मेट जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर ऑर्डर हांवें तुमकां सांगलें की तो इजिप्टाचो कारबारी जावन पावलो, मात्र न्ही की फाराव ताचो बापायच्या बरी जावंक पावलो. म्हज्या मोगाचे सगळो इजिप्टाचो कारबारी जुजे जावंक पावलो. आनी जुजे लागीं इतले आसले की सगळो लोक जुजे लागीं घेवंक वचूंक सुरू जालो. तसली ग्रेस्काय देवान जुजेक दिली. तसली ग्रेस काय देवान जुजेक दिल्ली. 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 कित्या खातीर? ओन्ली बॉक्साण्या खातीर. सगळे शांत रावून ताची जिवी तो मुखार घेवन गेलो. म्हज्या मोगाचे न्हू,
त्या खातीर सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 भोव आपुरबायन म्हणटा की तुझे इनाम तुका सुक्षना. फर्स्ट वाचया आमी 2 वर्स 8 वाचया. सर्वेस्परा भियेतल्यानो सर्वेस्परा भियोन चल्लो जुजे ताचेर विश्वास दवरा. ताचेर पूर्ण विश्वास दवरलो जुजे आनी तुमचे इनाम आनी तुमकां जुजेचे सुखसेना. इनाम देवान ताका फावो केलेस. फावो केले. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज तुमचे इनाम तुमकां फावो जायचे जाला. तुज्या भावान तुज्या भयणीन कितेंय केला बक्षीक जुजेच्या बरी पट्टू बायन घालूं ना तुमकां. जावं फरो जुजेच्या बरी जैलान घालूं ना. जुजे बरी इजिप्टाक फारोव्याक विकोवंक ना. जावं फरो ल्हान व्हड प्रॉब्लम्स आमच्या जिवितांत आयला तेच व्हड जावन आसा. आमकां रियली आमच्या काळजांत उठलात. आमी बेजारान आसांव, खंतीन आसांव. आमी मनशांक पळोवचें नाका. इनाम दितल्या जेजूक पळया. इनाम ताचे लागीं आसा. इनाम तो दिता अनकंडिशनली बक्षया. आज बरें जुजेची जिवीत वाचा. उत्पत्तींत 30 आनी 7 22 सगळे वाचा आनी 30 आनी 9 22 सगळे वाचा. 30 आनी 7 आनी 30 आनी 9 बऱ्या रितीन वाचले वय जाल्यार जुजेचे सगळे जिवीत तुमकां आपुरबायन कळटलें. जशें जुजेन आपल्या भावाचो मोग केलो निमाणे दिसा. तो म्हणटा की 2 वर्सां मात संपली आनी 5 वर्सां दुकोळ आसा. तुमकां जेवण दिवच्या खातीर तुमच्यान पयलें देवान म्हाका इजिप्टाचो कारबारी केला. पळया जुजेचे काळीज. आज ते उतार म्हज्या तावन आनी तुमच्या तोंडांतल्यान येवंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, दुस्मान काय सांडा, ग्रेस्त काय अनुभव करा. दुस्मान काय सांडया. आज म्हाका आनी तुका राखून दवरलें इनाम आज सुखान आसतना तो देव आमकां फावो करतलो. आमच्या काळजार आमचो हात दवरया. जायते पुटी दुस्मान काय म्हणजे देवसराचे सकत जावन आसा. दुस्मान काय देवसर आमकां पुस्तोवचें जावन आसा. आज म्हजेच बरी सूख जाला जावं फरो म्हज्या भावा द्वारी भयणी द्वारी कोणाय द्वारी सूख जावं दी. आमी आज ते कोणा द्वारी जाल्ले म्हण चिंतेन आसतना जीव दातारा लागीं एक जावन आज सुमयान सांगलें की 7च्या 70 पोटी तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक, तुज्या मामाक, तुज्या मायक, आवय बापायक, शेजारांक, फ्रेंड्सांक, इश्टांक तुवें बगसूंक जाय. आज बोगसणें म्हणल्यार आज सर्गीची सकत तुवें अनुभव करून घेवची. बोगसणें दिवचें म्हणल्यार वर्थीक ग्रेस्कय तुवें अनुभव करची. बोगसणें दिवचें म्हणल्यार आशिर्वाद आनी बेसांवां तुज्या जिवितांत तुवें जमो करून दवरची. आज आमची काळजार आमचो हात दवरया. मोगाळ इश्टा जेजू तुवें म्हणलाय 7चे 70 पोटी बक्षी जमोवन एक निर्मळ काळीज साम 51:10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. एक नवो थीर आत्मा आज म्हजे भितर घाल. आज म्हजी मना काळजां उस वाडाय. वायटांतून म्हाका निवार. सगळे संकळेतावन म्हाका सुटका लाभय. विनालय आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट मार्चच्या 24, 25, 26 हांगा रेसिडेन्सी रिट्रीटचे नंबर जावन आसा 9930934302. म्हज्या मोगाची UK आमची रिट्रीट चलताली 26 दनपारा. त्या सुमार 26 जावन हांव त्या सुवातेर आसतलो. 26 जावन एप्रिलाच्या 2 तारीख पर्यंत UK रिट्रीट आसतली. सुखान आसतना UK तुमच्या कुटुंबादारा कोणी आसता तांकां सांगा. आनी UK आसली तुमी मागणी आयकतला आमचे पोस्टर शेअर करा. येया आनी सांगात म्हणून माग्या परतच्या टेस्टमनी आयकव्या आनी माग्या प्रत्येक तरें एकामेका खातीर ह्या प्राचीत काळा भोव आपुरबायन कुमसा जया आमची जिवीत आमी बदलिया. म्हजें नांव अमिशा. म्हाका कॉलेजींत बागेर लागून 2 दंत काडचल्ले. डॉक्टरान सांगलें रूट कॅनल करन 50% उरयत. ते दाडा मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 121:7 रिपीट करूंक सांगलें. तें हांव सदां रिपीट करनासलें. आतां म्हजे दोनी धांत सोमा जाल्यात. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. Praise the Lord. I would like to give a testimony about a miracle that Jesus did in my life. During my SEM 2 exams, I was a bit worried as to how will I be able
to appear for my exams. During this time, I messaged Brother Prakash and he gave me a Bible verse, Wisdom chapter 7, verse 7. I continuously repeated this word, and by the grace of God, I appeared for my exams. After giving my exams, I was worried about the results. I again started praying to God, and by the grace of God, I was able to clear my SEM 2 exams. Truly, this was indeed a very big miracle that Jesus did in my life. Thank you, Brother Prakash and his team, for their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. God bless. I am from Goa. Today, on behalf of my mother, I will give 5 testimonies regarding the miracles that have taken place in our lives. I'm sorry to give these testimonies late. Firstly, my nanny was not keeping well for many months. Even after visiting many doctors, she was not recovering. Therefore, we approached Brother Prakash and he gave us the word of Lord to be repeated every day. And soon after, my nanny started recovering and she is fine today. Secondly, my sister was not well for almost 2 months and we asked Brother Prakash to pray for her. He gave us the word of the Lord, and soon, within 2 weeks, my sister was fine like before. We repeated the word of the Lord in the morning, afternoon, and at night during Rosary. Thirdly, we have a plot and we had 2 rooms for rent, but it was over months, no one came to stay. We put a petition to brother, and within 1 month, both rooms were rented to 2 families. Fourthly, my mummy's brother was jobless for 12 years. He tried different places for job in Goa, but was not able to find a suitable one. But after putting a petition to Brother Prakash, within 3 months he got a job and now he is working wonderfully in Qatar. Lastly, my dad was jobless due to COVID. He was at home for 2 years and we asked Brother Prakash to pray for us. He gave us a petition and we repeated it daily. And my dad too got a job and now he also is in Qatar. We all thank God for the wonderful things He has done in our lives. For 2 years, every month, even though my dad was not at work, we somehow had money in our hands to survive. And finally, we all are grateful to Brother Prakash and his team for always praying for us. Thank you very much. May God bless you. Praise the Lord. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळटावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक शेता. म्हाका एग्जाम आसली आनी त्या एग्जामार बरे मार्क्स सोडूंक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करनासली आनी म्हजे रिजल्ट आयले बरे अंक घेवन हांव पास जाली. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या धाकटूची. म्हज्या धाकटूक 2-3 वर्सां जावन काम नातिल्लें. आमी ताचे खातीर सदांच मागून आसल्यो. ताका काम मेळचे खातीर आमी पिटिशन घाल्लें आनी मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासल्यो. ताची विजा आयली आनी ताका मेडिकल करूंक सांगलें. तशें मेडिकल बऱ्या तरेन जावंक आमी पिटिशन घाल्लें आनी आमी सदांच मागून आसल्यो आनी मेडिकली बरें जालें. आतां ताका काम मेळ्ळां. तो आतां कामाक जॉयन जावन जाला. तिसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या मम्मीची. म्हज्या मम्मीक सदांय पांय पडटले आनी पांयांचे पोंद उजो येतले. आमी देवाचें उतर पडतल्यांक सर्वीस बरा धाड दिता. भागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. हें उतर सदांच रिपीट करनासलें. आतां तिचें दूख संपूर्ण तरान गूण जाल्या. देवान म्हज्या जिवितांत साबार बरेपण केल्यान देवाक जावं अर्गां स्तुती आनी महिमा. आनी टेस्टमनी दिवंक लायक केल्ल्याक हांव पाश्चाताप मागता आनी आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरें मागता. देवा सदाराळ आशिर्वाद तांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया.